म्हज्या मोगाळ देशवासियांनो नमस्कार. फाटल्या सप्तकांत आमकां अशें एक यश मेळ्ळें जाचो आमकां सगळ्यांक अभिमान दिसता. तुमी आयकलांच आसतलें की भारतान फाटल्या सप्तकांत $400 बिलियन म्हणजेच 30 लाख कोटी रुपया मोलाचो एक्सपोर्टचो टार्गेट प्राप्त केला. पयलींच आयकना फुडें दिसता की ही अर्थवेवस्थेक जोडिल्ली गजाल आसतली, पूण अर्थवेवस्थे परसूय चड ही भारताची ताकद आनी भारताच्या पोटेन्शियल कडेन जोडिल्ली गजाल जावन आसा. एका तेंपार भारताचो एक्सपोर्टचो आंकडो केन्ना 100 बिलियन, केन्ना 150 बिलियन, केन्ना 200 बिलियन मेरेन आसतालो. पूण आज भारत $400 बिलियन पावला. हाचो एक अर्थ असो की संवसारभर भारतांत तयार जाल्ल्या वस्तूंची डिमांड वाडपाक लागल्या. दुसरो हाचो अर्थ असो की भारताची सप्लाय चेन दिसान दीस आनिकूय घट जाता आनी हाचो एक व्हडलो संदेशूय आसा. देश व्हडलें पावल तेन्ना उखलता जेन्ना सपनां परस व्हडली मोख आसता, जेन्ना संकल्पा कडेन रात दीस प्रामाणीकपणान प्रयत्न जातात, तेन्ना ते संकल्प अंमलांत येतात आनी तुमी पळयात खंयच्याय व्यक्तीच्या जिणेंतूय अशेंच घडटा. जेन्ना कोणाचेय संकल्प, ताचो प्रयत्न ताच्या सपनां परस व्हड आसता, तेन्ना यश आपसूक ताचे कडेन चालून येता. इश्टानो, देशाच्या कोनशा कोनशांतल्यान नवे नवे प्रॉडक्ट जेन्ना भायल्या देशांत वतात, आसामांतले हैलाकांडी हांगासल्ल्यो लेदर प्रॉडक्ट्स आसूं वा उस्मानाबादेंतल्यो हँडलूम प्रॉडक्ट्स, बिजापूरची फळां भाजयो आसूं वा चंदौलीचो ब्लॅक रायस, सगळ्यांचोच एक्सपोर्ट वाडत चल्ला. आतां तुमकां लडाखांतली संवसारभर नामना पाविल्ली एप्रिकॉट दुबय लेगीत मेळटली आनी सावदी अरेबियांत तामिळनाडूंतल्यान धाडिल्ली केळीय मेळटली. आतां सगळ्यांत व्हडली गजाल ही की नवे नवे प्रॉडक्ट्स नव्या नव्या देशांनी धाडप जाता. जशें हिमाचल, उत्तराखंडांत जाल्ले मिलेट्स असलीं व्हडलीं अन्नधान्यां पयलेच खेपे डेन्मार्काक निर्यात केली. आंध्र प्रदेशाच्या कृष्णा आनी चित्तूर जिल्ल्यांतले बंगनपल्ली आनी सुवर्णरेखा आंबे दक्षिण कोरियाक निर्यात केले. त्रिपुराचे ताजे पणस विमानांतल्यान लंडनाक धाडले. इतलेंच न्हय तर पयलेच फावट नागालँडांतली राजा मिरसांग लंडनाक धाडली. ह्याच तरेन भालिया गंव गुजरातांतल्यान केनिया आनी श्रीलंका हांगा पयलेच खेपे निर्यात केलो. म्हणजे तुमी जर दुसऱ्या देशांनी गेले तर मेड इन इंडिया प्रॉडक्ट्स पयले परस चड तुमकां दिश्टी पडटले. इश्टानो, ही लिस्ट खूब व्हडली आसा आनी जितली व्हडली ही लिस्ट आसा तितलीच व्हडली मेक इन इंडियाची ताकद आसा, तितलेंच व्हडलें भारताचें सामर्थ्य आसा आनी ह्या सामर्थ्याचो आदार जावन आसा आमचे शेतकार, आमचे कारागीर, आमचे विणकार, आमचे इंजिनियर, आमचे लघु उद्देगी, आमचो MSME सॅक्टर. खूब सगळे वेगवेगळे प्रोफेशनाचे लोक हे सगळे हाची खरी ताकद जावन आसात. हांच्या कश्टांनीच $400 बिलियन एक्सपोर्टची मोख आमी गाठपाक शकल्यात. आनी म्हाका खोस भोगता की भारताच्या लोकांचें हें सामर्थ्य आतां संवसारांतल्या कोनशा कोनशांनी नव्या बाजारपेठींत पावता. जेन्ना एक एक भारतीय लोकल खातीर व्होकल जाता, तेन्ना लोकल हाका ग्लोबल जावपाक वेळ लागना. येयात आमी लोकलाक ग्लोबल करुया आनी आमच्या उत्पादनांची प्रतिश्ठा आनीक वाडोवया. इश्टानो, मन की बात आयकुप्यांक हें आयकून खोस भोगतली की घराव्या थराचेर आमच्या लघु उद्देगिकांचें यश पळोवन आमचें हड्डे अभिमानान भरता. आयज आमचे लघु उद्देगीक सरकारी खरेदींत गव्हर्मेंट मार्केट प्लेस म्हणजेच GEMच्या वरवीं व्हड वांटो उखलतात. टॅक्नॉलॉजीच्या माध्यमांतल्यान खूब व्हडली ट्रान्सपरंट वेवस्था विकसीत केल्या. फाटल्या एका वर्सांत
GEM पोर्टलचे वरवीं सरकारान 1,00,000 कोटी रुपयां परस चड वस्तू विकत्यो घेतल्यात. देशाच्या कोनशा कोनशांतल्यान जवळजवळ 1,25,00,000 लघु उद्देगिकांनी, ल्हान पसरकरांनी आपलें सामान सरकाराक थेट विकलां. एक तेंप आसलो की फकत व्हडल्यो कंपन्योच सरकाराक आपलें सामान विकूंक शकताल्यो. पूण आतां देश बदलता. पोरण्यो वेवस्था लेगीत बदलतात. आतां ल्हानांतलो ल्हान पसरकार लेगीत GEM पोर्टलाचेर आपलें सामान सरकाराक विकूंक शकता. होच तो नवो भारत. तो फकत व्हडलीं सपनांच पळयना, तर त्या मोखीकडेन पावपाचें साहसूय दाखयता, जंय पयलीं कोणूच पावूंक ना. ह्या साहसाच्या नेटार आमी सगळे भारतीय मेळून आत्मनिर्भर भारत करपाचें सपन जरूर पुराय करतले. म्हज्या मोगाळ देशवासियांनो, हालींच जाल्ल्या पद्म सन्मान समारोहांत तुमी बाबा शिवानंद हांकां पळयलांच आसतलें. 126 वर्सांचे जाणट्या व्यक्तीची चपळपणां पळोवन म्हजे भशेन कोणूय अजापीत जातलो. आनी हांवें पळयलें, एका खिणांत ते नंदी मुद्रेंत प्रणाम करपाक लागले. हांवें लेगीत बाबा शिवानंद जी हांकां वाकून परतून परतून नमस्कार केलो. 126 वर्साची पिराय आनी बाबा शिवानंद हांची फिटनेस दोनूय आयज देशभर चर्चेचो विशय जाला. हांवें सोशल मिडियाचेर जायत्या लोकांचो कमेंट पळयलो की बाबा शिवानंद आपल्या पिरायेच्या 4 पटीन उण्या पिराये परस लेगीत चड फीट आसात. खरेंच बाबा शिवानंद हांचें जीवन आमकां सगळ्यांक प्रेरीत करपी आसा. हांव तांच्या दीर्घ आयुश्याची कामना करतां. तांचे भितर योग खातीर एक पॅशन आसा आनी ते खूब हेल्दी लायफस्टायल जियेतात. जिवेम शरदः शतम. आमच्या संस्कृतींत सगळ्यांक 100 वर्साच्या स्वस्थ जिणेची परबी दितात. आमी 7 एप्रिलाक विश्व स्वास्थ्य दिवस मनयतले. आयज पुराय संवसारांत हेल्थ संबंदी भारतीय चिंतन, मागीर तें योग आसूं वा आयुर्वेद, हाचे प्रती आवड वाडटा. आतांच तुमी पळयलां आसतलें की फाटल्याच सप्तकांत कतर वाठारांत एक योग कार्यक्रमाचें आयोजन केल्लें. हातूंत 114 देशांच्या नागरिकांनी वांटो घेवन एक नवो वर्ल्ड रेकॉर्ड केलो. हेच तरेन आयुश इंडस्ट्रीचे बाजार लेगीत सेगीत वाडत आसा. 6 वर्सां आदीं आयुर्वेद कडेन संबंदीत वखदांची बाजारपेठ 22,000 करोड रुपया लागसार आशिल्ली. आयज आयुश मॅन्युफॅक्चरिंग इंडस्ट्री 1,40,000 करोड रुपयांच्या लागसार पावता. म्हळ्यार ह्या मळार शक्यता वाडत आसात. स्टार्टअप वर्ल्डांत लेगीत आयुश आकर्शणचो विशय जायत चल्ला. इश्टानो, हेल्थ सॅक्टरच्या हेर स्टार्टअपांचेर तर हांव आदींच उलयलां. मात हे खेपे आयुश स्टार्टअप्सचेर तुमचे कडेन खासा उलयतलो. एक स्टार्टअप आसा कपिवा. हाच्या नांवांतच ताचो अर्थ आसा. हातूंत कचो अर्थ आसा कफ, पीचो अर्थ आसा पित्त आनी वाचो अर्थ आसा वात. हें स्टार्टअप आमच्या परंपरा प्रमाण हेल्दी इटींग हॅबिट्सचेर आधारीत आसा. आनीक एक स्टार्टअप निरोग स्ट्रीट लेगीत आसा. आयुर्वेद हेल्थ केअर इकोसिस्टम मळार एक वेगळोच कॉन्सेप्ट आसा. हाचो टॅक्नॉलॉजी ड्रिवन प्लॅटफॉर्म संवसारभरच्या आयुर्वेद डॉक्टर्सांक थेट जोडटा. 50,000 परस अदीक प्रॅक्टिशनर्स हाचे कडेन जोडल्यात. हेच तरेन अत्रेय इनोव्हेशन्स एक हेल्थ केअर टॅक्नॉलॉजी स्टार्टअप्स आसा, जो होलिस्टीक वेलनेसच्या मळार काम करता. इग्झोरियल हांणी फक्त अश्वगंधाच्या उपयोगा विशीं जागरूकता केल्या. इतलेंच न्हय, जाल्यार टॉप क्वॉलिटी प्रोडक्शन प्रोसेसचेर लेगीत व्हडा प्रमाणांत गुंतवणूक केल्या. क्युरवेदा हांणी जडी बुटीचो आधुनीक सोद आनी पारंपारीक गिन्यान हांच्या संगम वरवीं
होलिस्टीक लायफ खातीर डायटरी सप्लिमेंट्सची निर्मिती केल्या. इश्टानो, हांवें आतां थोडीच नांवां घेतल्यात. ही लिस्ट खूब व्हड आसा. ही भारताच्या तरणाट्या उद्यमी आनी भारतांत जावपी नव्या शक्यतांचें प्रतीक आसा. म्हजो हेल्थ सॅक्टरच्या स्टार्टअप्स आनी खास करून आयुश स्टार्टअप्स कडेन एक आग्रह आसा. तुमी ऑनलायन जे पोर्टल करतात, जो कंटेंट क्रिएट करतात, तो संयुक्त राष्ट्र वरवीं मान्यताप्राप्त सगळ्या भाशांनी लेगीत तयार करपाचो यत्न करचो. संवसारांत अशे कितलेशेच देश आसात जंय इंग्लीश उलयनात आनी तांकां ती समजना लेगीत. अशा देशांक मतीन दवरून आपले म्हायतीचो प्रचार प्रसार करात. म्हाका विश्वास आसा की भारताचे आयुश स्टार्टअप्स बऱ्या क्वॉलिटीचे प्रोडक्ट्स वरवीं रोखडेच संवसारांत परजळटले. इश्टानो, भलायकेचो थेट संबंद नितळसाणे कडेन लेगीत आसता. मन की बात वरवीं सदांच नितळसाणीच्या आग्रहांच्या यत्नां विशीं निश्चित हांव सांगतां. अशेंच एक स्वच्छाग्रही आसात चंद्रकिशोर पाटीलजी. हे महाराष्ट्रच्या नासीक वाठारांत रावतात. चंद्रकिशोरजीचो स्वच्छता संकल्प खूब व्हड आसा. ते गोदावरी न्हंये लागीं उबे रावतात आनी लोकांक सेगीत न्हंयेंत कोयर न उडोवपा खातीर प्रेरीत करतात. तांकां अशें करतना कोणी दिसलो जाल्यार रोखडेच ताका न्हयकार दितात. ह्या कामांत चंद्रकिशोरजी आपलो खूब वेळ खर्च करतात. सांजे मेरेन तांचे कडेन अशा कितल्याशाच वस्तूंचो ढीग जाता ज्यो लोक न्हंयेंत उडोवपाक हाडटात. चंद्रकिशोरजी हांचो हो यत्न जागरूकता लेगीत वाडयता आनी प्रेरणा लेगीत दिता. अशेच तरेन एक आनीक स्वच्छाग्रही आसात ओडिसाच्या पुरीचे रावपी राहुल महाराणा. राहुल दर आयतारा सकाळी सकाळी पुरीच्या तीर्थ सुवातांनी वतात आनी थंय प्लास्टीक कोयर निवळ करतात. तांणी आतां मेरेन शेकड्यांनी किलो प्लास्टीक कोयर आनी घाण निवळ केल्या. पुरीचे राहुल आसूं वा नाशिकचे चंद्रकिशोर, हे सगळे आमकां खूब कितें शिकयतात. नागरीक म्हूण आमी आपल्या कर्तव्यांक पाळो दिवचो, जावं स्वच्छता आसूं, पोशण आसूं वा टिकाकरण. ह्या सगळ्या यत्नां वरवीं लेगीत स्वस्थ रावपाक मजत मेळटा. म्हज्या मोगाळ देशवासियांनो, येयात उलोवया केरळाच्या मुपट्टम श्री नारायणन हांचे विशीं. तांणी एक प्रोजेक्टची सुरवात केल्या. हाचें नांव आसा पॉट्स फॉर वॉटर ऑफ लायफ. तुमी जेन्ना ह्या प्रोजेक्ट विशीं आयकतले तेन्ना विचार करतले की कितलें बरें नांव आसा. इश्टानो, मुपट्टम श्री नारायण जी गरमीच्या दिसांनी जनावरांक, शेवण्यांक उदकाचो उणाव जावचो न्हय हे खातीर मातयेची आयदनां वांटपाचें अभियान चलयतात. गरमीच्या दिसांनी पशु पक्ष्यांची अडचण पळोवन ते स्वता बेचैन जाताले. मागीर तांणी विचार केलो की स्वताच मातयेची आयदनां वांटपाची सुरवात करची. देखून हेरांक फकत ती आयदनां भरपाचेंच काम करचें पडटलें. तुमी अजाप जातले की नारायणन जी हांणी वाटिल्ल्या आयदनांचो आंकडो 1,00,000 पार वचपाक पावला. आपल्या अभियानाचे 1,00,000वें आयदन ते गांधीजी द्वारा स्थापीत साबरमती आश्रमांत दान दितले. आज जेन्ना गरमेच्या मोसमान सुलूज दिल्या तेन्ना नारायणन जी हांचें हें काम आमकां सगळ्यांक निश्चित प्रेरीत करतलें आनी आमी लेगीत ह्या गरमेंत आमच्या पशुपक्षी इश्टांच्या उदकाची वेवस्था करतले. इश्टानो, हांव मन की बातच्या आयकुप्यांक आग्रो करता की आमी आपले संकल्प परत सुरू करुया. उदकाच्या एकेका थेंब्याक वाटावपा खातीर आमी जें कितें करपाक शकतात तें आमी करपाक जाय. हाचे भायर उदकाच्या रिसायकलिंगचेर लेगीत तितलोच जोर दिवपाक जाय. घरांत वापर जाल्लें जें उदक हेर कामांनी वापरूंक शकतात, गार्डनिंगच्या कामांत वापरूंक शकतात, ते परतून वापर करपाक जाय. थोड्याशा यत्नां वरवीं तुमी तुमच्या घरांत अशी वेवस्था तयार करपाक शकतात. रहीमदास जी शेकड्यांनी आदीं कांय कारणान सांगून गेल्यात की रहीमन पानी राखिये
बिन पानी सबसून. आनी उदक वाटावपाच्या ह्या वावरांत म्हाका ल्हान भुरग्यांकडल्यान व्हड आस्त आसा. स्वच्छतेक जे तरेन आमच्या भुरग्यांनी आंदोलन केलें तेच प्रमाण ते वॉटर वॉरियर जावन उदक वाटोवपाक मजत करपाक शकतात. इश्टानो, आमच्या देशांत उदक संरक्षण, उदक स्रोतांची सुरक्षा शेकड्या सावन समाजाच्या स्वभावाचो वांटो आसा. म्हाका खोस जाता की देशांत जायत्या लोकांनी वॉटर कन्झर्वेशन हाका लायफ मिशन केलां. जशें की चेन्नईचे एक साथी आसात, अरुण कृष्णमुर्तीजी. अरुणजी आपल्या वाठारांत तलाव आनी उदका स्रोत निवळ करपाचें अभियान चलयतात. तांणी 150 परस अदीक तळ्यांची साफ सफाई हाची जापसालकी घेतली आनी ताका यशस्वीपणान पुराय केलें. हेच तरेन महाराष्ट्राचे एक साथी रोहन काळे आसात. रोहन वेवसायान एक HR प्रोफेशनल आसात. ते महाराष्ट्राच्या शेकड्यांनी स्टेपवेल्स म्हळ्यार सोपणां आशिल्ल्या पोन्न्या बांयांची संरक्षण मोहीम चलयतात. हातूंतल्यो कांय बांयो तर शेकड्यांनी वर्सां पोन्न्यो आसतात आनी आमच्या दायजाचो वांटो आसतात. सिकंदराबाद वाठारांत बन्सीलाल पेट बांय एक अशीच स्टेपवेल आसा. शेकड्यांच्या उपेक्षेक लागून ही स्टेपवेल माती आनी कोयरान भरिल्ली. मात आतां हांगा ह्या स्टेपवेलाक पुनर्जिवीत करपाचें अभियान जनभागीदारी वरवीं सुरू जालां. इश्टानो, हांव तर त्या राज्यांतल्यान आसा जंय उदकाचो सदांच उणाव आसता. गुजरातांत ह्या स्टेपवेल्सांक वाव म्हणटात. गुजरात सारक्या राज्यांत वावची व्हड भुमिका आसा. ह्या बांयांच्या संरक्षणा खातीर जल मंदीर योजनान व्हड भुमिका घेतल्या. पुराय गुजरातांत जायत्या बांयांक पुनर्जिवीत केल्या. हे वरवीं ह्या वाठारांत वॉटर लेवल वाडपाक खूब मजत जाल्या. अशेंच तरेन अभियान तुमी लेगीत थळाव्या पावंड्यार करपाक शकतात. चॅकडॅम तयार करप आसूं, रेन वॉटर हार्वेस्टिंग आसूं, हातूंत इंडिव्हिज्युअल यत्न लेगीत म्हत्वाचे आसात आनी कलेक्टिव्ह एफर्ट्स लेगीत. जशें आझादीच्या अमृत महोत्सव निमतान आमच्या देशांतल्या दर एका जिल्ल्यांत उण्यांत उणे 75 अमृत सरोवर तयार करपाक शकतात. कांय पोन्न्या सरोवरांची सुदारणा करपाक शकतात. कांय नवे सरोवर तयार करपाक शकतात. म्हाका विश्वास आसा की तुमी ह्या नदरेन कितें ना कितें निश्चित करतले. म्हज्या मोगाळ देशवासियांनो, मन की बात हाची एक सुंदर गजाल ही आसा, म्हाका तुमचे संदेश जायत्या भाशांतल्यान बोलींतल्यान येतात. जायतो लोक MyGovचेर ऑडियो मॅसेज लेगीत धाडटात. भारताची संस्कृती, आमच्यो भाशा, आमच्यो बोली, आमचें रावप, जेवप, खानपान हांचो विस्तार ह्यो सगळ्यो विविधता आमची व्हड शक्त आसात. उदेंत सावन अस्तंत मेरेन, उत्तर सावन दक्षिण मेरेन भारताक हीच विविधता एक राखता, एक भारत श्रेष्ठ भारत करता. हातूंत लेगीत आमच्या ऐतिहासीक सुवातांचो आनी पौराणीक कथांचो दोगांचें व्हड योगदान आसता. तुमी विचार करता आसतले की हांव हें तुमकां कित्याक सांगता. हाचें कारण आसा माधवपूर मेला. माधवपूर उत्सव खंय जाता, कित्याक जाता, कशे तरेन भारताच्या विविधते कडेन जोडिल्ले आसा हें जाणून घेवप मन की बातच्या आयकुप्यांक खूब इंट्रस्टिंग दिसतलें. इश्टानो, माधवपूर मेला गुजरातच्या पोरबंदरांत समुद्राच्या लागीं माधवपूर गांवांत जाता. मात हाचो हिंदुस्तानच्या उदेंती वाठारा कडेन लेगीत संबंद आसा. तुमी विचार करता आसतले की अशें कशें शक्य आसा. तर हाची जाप लेगीत एका पौराणीक कथेंतल्यान मेळटा. सांगतात की हजारांनी वर्सां आदीं भगवान श्री कृष्णाचो विवाह नॉर्थ ईस्टची राजकुमारी रुक्मिणी हिचे कडेन जाल्लो. हो विवाह पोरबंदरच्या माधवपूर वाठारांत जाल्लो आनी त्या विवाहाचें प्रतीक म्हूण आयजूय थंय माधवपूर जात्रा जाता. ईस्ट आनी वेस्टचें हें नातें आमचें दायज आसा. वेळे प्रमाण आतां लोकांच्या यत्ना वरवीं माधवपूर जात्रेंत नव्यो नव्यो गजाली वाडटात.
आमचे कडेन चलयेच्या वटेनच्या लोकांक घराती म्हणटात आनी ह्या जात्रेंत आतां नॉर्थ इस्ट सावन जायते घराती लेगीत येवपाक लागल्यात. एक सप्तक चलपी माधवपूर जात्रेंत नॉर्थ इस्टच्या सगळ्या राज्यांतले आर्टिस्ट येतात, हँडिक्राफ्ट कडेन जोडिल्ले कलाकार येतात आनी ह्या जात्रेची सोबा वाडयतात. एक सप्तक मेरेन भारताच्या उदेंत आनी अस्तंत संस्कृतीचो हो मेळ, ही माधवपूर जात्रा एक भारत श्रेष्ठ भारतची सुंदर देख आसा. म्हजो तुमकां आग्रो आसा की तुमी लेगीत ह्या जात्रे विशीं वाचचें आनी समजून घेवचें. म्हज्या मोगाळ देशवासियांनो, देशांत आझादी का अमृत महोत्सव आतां जनभागीदारीची नवी देख जाता. कांय दीस आदीं 23 मार्च ह्या दिसा शहीद दिवस निमतान देशाच्या वेगवेगळ्या वाठारांनी जायत्यो कार्यावळी जाल्यो. देशान आपल्या आझादीच्या नायक नायिकांक याद केलें आनी श्रद्धेन याद केलें. त्याच दिसा म्हाका कोलकाताच्या व्हिक्टोरिया मेमोरियलांत बिप्लोबी भारत गॅलरीचें लोकार्पण करपाची संद मेळ्ळी. भारताच्या वीर क्रांतिकारींक श्रद्धांजली दिवपाक ही एक वेगळीच गॅलरी आसा. जर शक्य जालें जाल्यार ती पळोवपाक मुद्दम वचात. इश्टानो, एप्रिलच्या म्हयन्यांत आमी 2 महान विभुतींची जयंती मनयतले. ह्या दोगांनी भारतीय समाजाचेर आपलो प्रभाव केला. ह्यो महान विभुती आसात महात्मा फुले आनी बाबासाहेब आंबेडकर. महात्मा फुले हांची जयंती 11 एप्रिलाक आसा आनी बाबासाहेब हांची जयंती आमी 14 एप्रिलाक मनयतले. ह्या दोनूय महापुरुशांनी भेदभाव आनी असमानता हांचे आड व्हड लढाई केल्ली. महात्मा फुले हांणी त्या वेळार चलयां खातीर स्कुलां उगडलीं. कन्या शिशु हत्या आड आवाज केलो. तांणी जल संकट सावन मुक्ती दिवपा खातीर व्हड अभियान केलें. इश्टानो, महात्मा फुले हांच्या ह्या चर्चेंत सावित्रीबाई फुलेजी हांचोय तितलोच उल्लेख आवश्यक आसा. सावित्रीबाई फुले हांणी जायत्या सामाजीक संस्थांच्या निर्माणांत व्हड भुमिका घेतली. एक शिक्षिका आनी एक समाज सुदारक म्हणून तांणी समाजाक जागरूक केलें आनी तांकां उर्बा दिली. दोगांयनी मेळून सत्य शोधक समाजाची स्थापना केली. लोकांच्या सशक्तीकरण खातीर यत्न केले. आमकां बाबासाहेब आंबेडकर हांच्या वावरांत लेगीत महात्मा फुले हांचो प्रभाव स्पश्ट दिसता. ते म्हणटाले लेगीत की खंयच्याय समाजाच्या विकासाचें आकलन त्या समाजांत बायलांची स्थिती पळोवन करपाक शकतात. महात्मा फुले, सावित्रीबाई फुले, बाबासाहेब आंबेडकर हांच्या जिणेंतल्यान उर्बा घेत हांव सगळ्या आवय बापूय आनी पालकांक आग्रो करता की तांणी आपल्या चलयांक शिकोवचें. चलयांचें स्कूल शिक्षण वाडचें हे खातीर कांय दिसां आदींच कन्या शिक्षा प्रवेश उत्सव लेगीत सुरू केला. ज्या चलयांचें शिक्षण कांय कारणाक लागून तुटलां तांकां परतून स्कुलांत हाडपाचेर फोकस करतात. इश्टानो, ही आमची सौभाग्याची गजाल आसा की आमकां बाबासाहेब कडेन जोडिल्ल्या पंचतीर्थ खातीर कार्य करपाची संद मेळ्ळी. तांचें जन्मस्थान महू आसूं, मुंबईतली चैत्यभूमी आसूं, लंडनांतलें तांचें घर आसूं, नागपूरची दिक्षाभूमी आसूं वा दिल्लींत बाबासाहेब हांची महापरिनिर्वाण सुवात. म्हाका सगळ्या सुवातांचेर, सगळ्या तीर्थांचेर वचपाचें सौभाग्य मेळ्ळें. हांव मन की बातच्या आयकुप्यांक आग्रो करता की तांणी महात्मा फुले, सावित्रीबाई फुले आनी बाबासाहेब आंबेडकर हांचे कडेन जोडिल्ल्या सुवातांचें दर्शन करचें. तुमकां थंय वचून खूब कितें शिकपाक मेळटलें. म्हज्या मोगाळ देशवासियांनो, मन की बात वरवीं ह्या खेपे लेगीत आमी जायत्या विशयांचेर चर्चा केली. फुडल्या म्हयन्यांत जायत्यो परबो येवपाच्यो आसात. कांय दिसांनी नवरात्र आसा. नवरात्रांत आमी व्रत उपवास, शक्तीची साधना करतात, शक्तीची पुजा करतात. म्हळ्यार आमच्यो परंपरा आमकां उल्हास शिकयतात आनी संयम लेगीत.
संयम आनी तप लेगीत आमचे खातीर पर्व आसात. हे खातीर नवरात्र सदांच आमचे खातीर खास थारला. नवरात्राच्या कांय दीस आदीं गुढीपाडवा आसा. एप्रिलांतच इस्टर लेगीत येता आनी रमजानचे पवित्र दीस लेगीत सुरू जावपाचे आसात. आमी सगळ्यांक एकठांय घेवन आपले सण मनोवया, भारताची विविधता सशक्त करुया. सगळ्यांची हीच कामना आसा. ह्या खेपे मन की बात वरवीं इतलेंच. फुडल्या म्हयन्यांत तुमचे लागीं नव्या विशयां वरवीं परतून भेट जातली. खूब खूब धन्यवाद.